Ciebie dewa bin wasta. Ishkorum ti somboni, paklavin ti jieni, devacha jivan boni, devacha mogan lasni, amchi kalsa mor kota, jivya devang tin vasta. Kalsa mor kota, Ciebie devang tin vasta. Amchi kalsa mor kota, Ciebie devang tin vasta. Amchi kalsa mor kota, Ciebie devang tin vasta. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. भोव प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज नव्या वर्साच्या पयल्याच दिसा पवित्र सभा बागिवोन थाकवार मारयेची देवाचे माथेची दोबाची परब संबरमता. आनी आयचो विशय देवा माता नवे वरस बरवशान फलवंत करूंक नमुनो. नव्या वर्सांत नवे जिवीत सुरू करूंक देवाची माता आमकां एक नमुनो. पातोख पयस करूंक आनी जेजू दिता ती शांती आपणावंक आंकवार मारया आमकां बरवासो दिता. तिची मजत मागून आनी तिच्या मायपणाच्या बरवशाचेर पातयेवन ह्या नव्या वर्सांत भितर सरुया. जिविताचे सगळे परिस्थितींत आंकवार मारयेचेर आमचो बरवासो दवरून तिच्या सांगाता नवी दिशा घेवन जिविताची पावलां मारूंक आनी हें नवें वरस आमकां सगल्यांक फलादीक आनी कुरपेचें जावंक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या आदल्या वर्सांत हांव नव्या वर्सांत भितर सरूंक ह्या निमाण्या घोडितांनी आमी आसा. ह्या आदल्या वर्सांत देवान आमकां राखल्यान सांबाळ्ळी, आमची मागणी आयकली, आमकां कुरपेन भरली, आपलो आशिर्वाद आमचेर ओतयलो. हे सगळे बरेपणाचो उगडास करून देवाक दिनवासून दिनवाशी काळीज घेवन ह्या नव्या वर्सांत भितर सरची गरज. बरोबरूच मारिया देवा माताची दोबाची परब आयज आमी समोरमता. जेजून आपल्या आवयक न्हय फकत आपलीच आवय करून दवरली, पूण ह्या आवयक आमची आवय करून दिली. आनीच आवय आमच्या दर एकल्या पासत ती विनोती करता, आमचे पासत ती मागता. आनी हेच आवयच्या हातान आमचो हात घालून आमचे कुटुंब तिच्या हातान
संस्कारून हे नव्या वर्सान भितर सरची गरज. तो दिनवाशी काळीज घेवन आनी बरवशान भरून तिचे विणवणीन हे नवें वरोस आमकां सगल्यांक फळादीक जावंक, कुरपेचें जावंक, आशिर्वादाचें जावंक, सगल्या काल्तिकायेन ह्या मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेवया. देवाक दिनवासतना देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागून घेवया. आनी हीच दिनवासणीची भेट देवाक मानता तसली जावं, आमकां दर एकल्याक ती कुरपेची आनी फायद्याची जावं, आमच्या अस्कोतायेचो आमी उगडास करुया. साबार पातकां करून आमी जियेल्या. देवाड, पेल्याड, इगोजमात्याड पातक करून आमी जिवन एकामेकाक आमी दुखयला. हे वेळार सगळे खालती काळजान आमच्या पातकांचे आमी दूख धरुया. आनी त्याच देवा लागीं आमच्या पातकांचे बोगसणे मागून सगळीं आमी आमचे हात जोडून सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागयो सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत कर, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Sonsari Sorvespora Deva Sonijaraya Sor Podvedar Deva Deva Baba Ami Tukam Namaskar Kortam Ami Tukam Divastam Tuja Tor Voi Baba Pasot Ami Tukam Vakatam Moi Madeva Unso Sogi Ami Shanti Tacha Ishta Sansari Somya Jesu Krista Bapacia ekliac puta Somya Deva Devace tu sansarace pakata Aham Shikaputko Tu Bapacia Usyak Osam Ce Magne Aikun Moi Madeva Unsuk Sogi Ani Shanti Tacha Ishta Sansari Itya Povidatnya Sangati Deva Bapa Ce Oime Jesu Krista Eklos tu Povi
परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थया. हे वेळार आमच्या हात आमी जोडुया आनी आमची मागणी आमच्यो गरजो हे नवें वरोस ते सांकवार मारेचे विणवणेन आमचे गरजो आमची मागणी त्या जेजू सोडवणदाराच्या हातान आमी घालुया. ताचो आशिर्वाद आमचेर एकोंगुटचे पवित्र सभेचेर आमच्या वावर धंद्याचेर मागून घेवया. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, आमच्या कुळाचे एके ओस्तोरेक तिचे आंकवारपण सांबाळून तुज्या पुताची आवय जावंक तुवें विचून काडली आनी तिका आमची आवय करून दिली. तुवें आमकां फावो केलेलें येदें वर्ते आवयचें देणें वळखून आमी सोमेस्त जेजूचे देखी परमणे सदां तिका फावो तो मान आनी मोग दिवं आनी तेच देखीवंत मायेच्या पावलांनी चलून जेजूचो खरो पाटलाव आमी करूंक पावूं. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. लोकगणतीच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान मोइजेसा कडेन उलोवन ताका म्हणलें, आरोना आनी ताच्या पुता कडेन अशें उलय, इस्रायेलाच्या पुता दुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो. तुमी तांकां म्हणटल्यात, सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामोलाचो पोरजोल तुजेर घालूं आनी तुका प्रोसोन जावं. सर्वेस्पोर आपले मुखामोल तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. हे पोरी इस्रायेलाच्या पुता दुवांचेर म्हजें नांव घेतली आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतोरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पोरी गावून जातलो. Kurba kurdeva, tuzo आशीर्वाद आमचेर पडून दी. Kurba kurdeva, tuzo आशीर्वाद आमचेर पडून दी. Kurba kurdeva, तुझो आशीर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबायन तुझे दर्शन आमकां फावो कर. हे पोरी मनीस प्रितमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलोच सोडवणदार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटले. Kurba kurdeva,
तुझी गितां गावू कित्याक तूं न्याया प्रमाणे सुटी करताय निधी प्रमाणे करताय वर्साची मनसुबी पृथ्वीच्या राष्ट्राचेर राजवट चलयताय कृपा कर देवा कृपा कर देवा तुजो आशीर्वाद आमचेर पडून दी भाग्योंत पावलोन गलेस्करांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, नेमलोलो काळ बोडल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके ओस्तोरेक जल्मलो, सुमूर्ती काल जल्मलो आनी सुमूर्ती काल आसलोल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं कोचचे खातीर तो आयलो. तुमी पूत धुवो म्हूण दाखोवंक आब्बा बाप्पा असो उलो मारतलो आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटूच दायजी केला. देवाचें उतोरी. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आनी वेगी वेगी वच जाल्यार मारिया जुजे आनी कावणेन दवरलेलो बाळोक गवळ्यांक मेळ्ळी. बाळकाक पळोवन ताचे विशीं तांकां सांगलोलें ताचें सोत तांकां घुमून आयलें. आनी गवळ्यांनी तांकां सांगली ती खबर आयकून सगलीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगल्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजान गळोवन सांबाळटाली. आनी आपणाक सांगलोलें तशें सगलें आयकलें आनी पळयल्या उपरांत देवाची व्हडवीक आनी वाखाणी करीत गवळी परत गेले. बाळकाची सुनोत करून 8 दीस भरतूच तो आपल्या आवयच्या कुसव्यान सोंबोवच्या आदीं देवदूतान सांगलोलें तशें जेजू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज व्हडा आनंदान आनी कुशालकायेन भरून
आमी जायतीं जाणां नवे वर्साक येवकार दिवंक हांगासर देवाच्या पांयाशी आयल्यात। जायतीं जाणां घोडे मौजेक दासाक हांगासर थंयसर गेलीं, कित्याक पेपराचेर एड पयले, मोबायलांचेर मेसेजी पयल्यो, लेट अस स्टार्ट द न्यू इयर विथ डान्स पार्टी एंड अ बँग म्हणली आनी दासाक पार्टयेक आनी बँग करूंक गेलीं। ती मागीर ओरोसभर बँग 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 करीत रावतलीं, कोण जाणा। पूण तुमी हांगासर देवाच्या पांयाशी आयल्यात, देवाच्या पांयाशी हें वरोस दवरून, देवाचें उतर आयकून, देवाचो आशिर्वाद घेवन हें वरोस सुरू करूंक तुमी आमी सुभागी, कित्याक आख्खें वरोस देव आमकां बरें दितलो। भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक 2025 हें वरोस सोंपयतना देव आमकां अशें म्हणटलो, 2025 तेतेलेस्ताय। हें उतर नवें न्हू, पोन्नें जायत येयलें। जायत्या जाणांनी हातीचेर बरयलां, मोटरांचेर बरयलां, घरांचेर बरयलां, तेतेलेस्ताय। देवूय म्हणटा 2025 तेतेलेस्ताय। आय हॅव फिनिश्ड 2025। हांवें काबार केलें 2025। आनी म्हणटलो 2026 जेनेसीस 2026 सुरू कोत्ता हांव 2026 वरोस। भाव भयणीनो, तेतेलेस्ताय हें उतर गाजत आसा, एकदम बरें। जेजून खुर्साचेर उलयल्ले निमणे उतरांतलें एक तें आमच्या रितीरांत पास्कांच्या प्राचीत काळांतल्या तातूंत आमी 7 उतरांचेर नियाळ केलो, आनी तेतेलेस्ताय ह्या उतराचेर हांवें नियाळ केल्लो, आनी तें कितें तें बरी शिकोवन दिल्ली। जायते जाणांक तेतेलेस्ताय म्हणल्यार मिलाग्र जावप, आमी बरीं जावप, पिडा सगळी काबार जावप। तेतेलेस्ताय हें उतर जेजून म्हणलें आनी म्हणलें काबार सगलें, हांवें सगलें काबार केलें। आनी हे उतराचो दुसरोय मिनींग जेजून म्हणलें, हांवें सगलें जोडून घेतलें। कितें जेजून काबार केलें, आनी ह्या 2025 वर्सांत जायते जाणांनी आमी कितें तेतेलेस्ताय केलां, कितें काबार केलां काय। जेजून कितें काबार केल्लें, जेजून काबार केल्लो खुर्साचेर तावन राग, एंगर। जेजून खुर्साचेर तावन काबार केल्लो द्वेस, हेट्रेड। जेजून खुर्साचेर तावन तेतेलेस्ताय काबार केल्ले दुस्पोट, डिविजन। जेजून खुर्सार तावन तेतेलेस्ताय काबार केल्ले दुस्मानकाय, एनिमिटी। जेजून खुर्सार तावन तेतेलेस्ताय काबार केल्ले वायट, इवल। जेजून खुर्सार तावन तेतेलेस्ताय काबार केल्ले निश्ठुरपण, क्रुएलिटी। जेजून खुर्सार तावन तेतेलेस्ताय काबार केल्ले ग्राज, बदलो घेवप। जेजून खुर्सार तावन तेतेलेस्ताय काबार केल्ले नाड बुद्धी, हिपोक्रेसी। जेजून खुर्सार तावन तेतेलेस्ताय काबार केल्ले पातोक, सिन। आनी जेजून खुर्सार मरून काबार केल्ले देंवचाराचें राज, डेवल्स रेन। पूण हे वर्सान तेतेलेस्ताय हें उतर आमी म्हणलां, पूण आमी कितें काबार केलां काय जायत्या जाणांनी ह्या वर्साक जें जेजून सुरू केल्लें आमी काबार केलां। कितें काबार केलां काय जायत्या जाणांनी आमी म्हणलां तेतेलेस्ताय मोग, मोग काबार। जायत्या जाणां मदें ह्या वर्साक मोग काबार जालो, मोग काबार जाला। जेजून म्हणलें मोग कर, जेजून मोग जोडून घेतलो, एकम्पलिश्ड। जायत्या जाणांनी तेतेलेस्ताय म्हणून हे वर्साक आपलीच शांती आनी दुसऱ्यांची शांती पिड्यार केली। हॅव स्पॉइल्ड पीस, डिस्ट्रॉयड पीस। जेजून शांती जोडून घेतली, आय हॅव एकम्पलिश्ड पीस। जेजूच्या जिवंतपणाची परब, जल्माची परब शांती। जायत्या जाणांनी ह्या वर्साक तेतेलेस्ताय म्हणून काबार केलो एकवोट, युनिटी। जायत्या जाणांच्या फामिलींचो जालो दुस्पोट। जायतीं जाणां उलयनात, केस्तांव झगडीं करून आहात आनी हांगा येयल्यांत आसतलीं, घरा कडेन येयनासतना न्हिदल्यांतूय आसतलीं।
मागीर जायत्या जाणांन तेतेलेस्ताय म्हणून काबार केलो संबंद रिलेशनशीप. जेजून संबंद जोडलो. जायत्यांनी काबार केलो आसतलो. घोव बायलांनी एकामेका मदलो संबंद, दुस्मानां करून एकामेका मदले संबंद, घरांतलो संबंद काबार केलो आसतलो. जायत्यांचे संबंद तुटले आसतले ह्या वर्साक. जायत्यांनी तेतेलेस्ताय म्हणून काबार केलें आसतलें गुडनस, बरेपण. जेजून बरेपण जोडलें. पूण जायत्यांनी बरेपण काबार केलें आनी जायत्यांनी वायट नांव जोडून घेतलें आसतलें. चोर म्हूण, किरमीदोर म्हूण, फोटींग म्हूण, नाडबुदीचो म्हूण, कोलो म्हूण, कोली म्हूण. आनी जायत्यांनी नांव जोडून गेलें बेबदो आनी बेबदूल म्हूण. मागीर जायत्यांनी हे वर्साक तेतेलेस्ताय म्हूण काबार केलें बोगसोणें. बोगशिपाचें काबार. आय विल नेवर फॉरगिव हिम. बोगसूचो ना केन्नाच. काबार बोगसोणें. मागीर जायत्यांनी तेतेलेस्ताय म्हूण काबार केलें इनोसन्स, निर्मळपण. जेजून कुस्यास नितळ केलें. निर्मळपण जायत्यांनी काबार केलें आसतलें. जायत्यांनी तेतेलेस्ताय म्हूण काबार केलें निमणें देवाचें राज. जे जेजू बांदूंक आयलो जायत्यांनी आमी काबार केलें आसतलें. देवाचें राज, देवाचें बेसांव. भाव भयणींनो, हे वर्साक आमी कितें करुया? हे वर्साक हांवें जाल्यार मागलां सायबा, हे वर्साक 2 वर्सां फाटीं मागलोलें हांवूय भांगरान बरो आनी तुमी भांगरान बरो म्हूण, भांगराची जावं म्हूण. उडगास आहा न्हू. जायत्यांनी म्हाका उगडास केल्लो. फादर 2 वर्सां फाटीं तुवें उगडास केलें हे वर्सान आमकां सगल्यांक भांगार मेळूं. कोण कांकणां दाखयतालो आनी 2 कांकणां घेयलें फादर. हांवें तें भांगार सांगोकूच ना. हे वर्साक सांगता पुत्तून सायबा, हे वर्साक म्हाका गिरेस्त कर, मेक मी रिच. आनी हांकांय सगल्यांक गिरेस्त कर सायबा, कालांगुटकारांक. आमकां जाय ती गिरेस्तकाय दी कालांगुटान. हें मागता. आमकां सगल्यांक गिरेस्त कर. कोणाक गरीब रावंक नाका. ह्या वर्साक कोणा आमकां गरीब कोण नाका सायबा. गिरेस्त कर. आनी कसली गिरेस्तकाय आमकां दी म्हूण मागता बिशप फुलटन जे शीन, फामाद मनीस, बागयोंत बिस्प. हाच्या जिवितान घडलेली घडणी. हाचे लागीं एका दिसाक ह्या बिस्पा लागीं एक तरणाटो येता आनी म्हणटा हो तरणाटो उर्बेन भरलेलो, एनर्जेटीक. आनी तो ताचे लागीं बिस्पा लागीं येता आनी म्हणटा बिशप, आय एम व्हेरी एनर्जेटीक. हांव जाय ते उर्बेन भरलेलो मनीस. आय एम व्हेरी टॅलंटेड. हांव जाय तो गुणेस्त, गुणांनी भरलेलो मनीस. आय एम व्हेरी हार्ड वर्किंग. हांव मेहनती, कोश्टी मनीस. बिशप, आय एम व्हेरी मच विजन ओरिएंटेड. हांव दिशा घेवन जियेतलो मनीस. बेश्टें कांयचें काय ना. फुडें म्हणटा बिशप, आय लायक टू बी व्हेरी स्पेशल एंड डिफरंट. सगल्या परस हांव वेगळो आनी म्हत्वाचो. तेच ना बिशप, एक हांव करूंक सोदतां. आय वॉन्ट टू बी द रिचेस्ट पर्सन इन द वर्ल्ड. यू गिव मी सम टिप्स टू बी रिचेस्ट. उरलेलें सगलें आहा मोकोडे. म्हजे लागीं एनर्जी आसा, उर्बेन आहा. म्हजे लागीं गूण आसात. म्हजे लागीं कोश्ट मेहनत आसा. म्हजे लागीं दिशा आसा. हांव इम्पॉर्टंट. म्हाका गिरेस्त जावंक जाय बिशप. आय वॉन्ट टू बी द रिचेस्ट पर्सन इन द वर्ल्ड. कितें करूं? थोडे टिप्स दी म्हाका. आनी हो बिस्म सगल्यांक टिप्स दितालो, बरें जिवीत जीव. तो आसता आनी अशें म्हणटा, तरणाट्या, यंग मॅन, तरणाट्या, तूं संवसारांतलो सगल्यान परस गिरेस्त जावंक सोदता जाल्यार संवसारांत सासणाक तुका गिरेस्तूच दवरतली गिरेस्तकाय एकठांय कर. सासणाक तुका गिरेस्तूच दवरतली ती गिरेस्तकाय एकठांय कर. कलेक्ट द रिचीस वीच वील फॉर एवर कीप यू रिच. आयज हा फाल्यां वयता तसली कोण नाका. गिरेस्तकाय असली एकठांय कर जी जाचे वोन ओदीक आनी व्हडली गिरेस्तकाय ना. देर इज नथिंग प्रेशस देन दॅट. असली गिरेस्तकाय एकठांय कर. गिरेस्तकाय एकठांय कर जी केन्नाच कोणाच्यान चोरूंक जावची ना, लुटूंक जावची ना, पिड्यार करूंक जावची ना. असली गिरेस्तकाय एकठांय कर. गिरेस्तकाय एकठांय कर जी देवाक आनी मनशा मुखार व्हड, प्रेशस इन फ्रंट ऑफ गॉड एंड मॅन. आनी तो म्हणटा कितें कर? 5 वस्तू तुज्या जिवितान आनी तुज्या घरांत आसूं दी. बरे भशेन आयकात. आनी तो म्हणटा कितें आसूं दी? ही गिरेस्तकाय पिड्यार जायना. ह्यो तर 5 वस्तू तुज्या घरांत आहात. तूं होरेंच गिरेस्त. तुजी गिरेस्तकाय कोणाच्यान पिड्यार करूंक जायना. आनी तो म्हणटा पयली वस्त
प्युरिटी निर्मळपण एकठांय कर. दुसरी वस्त रिस्पेक्ट रेस्पेत मान एकठांय कर. सगल्यांनी तुका रेस्पेत मान दिवन दी तें पिड्यार करूंक जायना. तूं मोग एकठांय कर. कलेक्ट लॉट ऑफ लाव एक्युमुलेट लॉट ऑफ लाव. तो चोरून व्हरूंक जायना पिड्यार करूंक जायना. एकठांय कर जाय ती शांती पीस ऑफ मायंड अँड बॉडी. जाय ती शांती एकठांय कर. आनी निमणें म्हणटा जाय तें बेसांव एकठांय कर. कलेक्ट लॉट ऑफ ब्लेसिंग्स. हें कोणाच्यान चोरूंक जायना. निर्मळपण तुजें कोणाच्यान चोरूंक जायना. तुजो रेस्पेत मान कोणाच्यान चोरूंक जायना. मोग तुजो कोणाच्यान चोरूंक जायना. शांती तुजी कोणाच्यान चोरूंक जायना. बेसांव तुजें कोणाच्यान चोरूंक जायना. भाव भयणींनो, तो म्हणटा असली गिरेस्तकाय एकठांय कर आनी गिरेस्त जाव. आयज हांवूय मागतलों सगलीं आमी कालांगुटकारां आमी गिरेस्त जावं. लेट अस बी रिच इन दीस इयर. ह्या वर्साक एकूय मिनोत एकूय सेकंड चुकय नाका गिरेस्तकाय जोडूंक. टू बी रिच. बी अ रिच मॅन. बी अ रिच वुमन. आनी कसली गिरेस्तकाय रिच. RICH. RICH ही उतरां सदांच मनान दवरात. ही चारूय अक्षरां RICH. रिच. कसली रिच मनशां. सायबीण माय लागीं ही चारूय उतरां आसलीं RICH. देखून देवा माता करून देवान तिका वर्साचे सुरवातेकूच आमकां आताक धरून वर्सभर चलोवंक दिली. ती आमची माय. तिच्या जिवितान हे गूण आसले. हे चारूय वस्तू तिच्या जिवितान आसल्यो देखून ती रिच. आनी ती म्हणटा तुमी म्हजीं भुरगीं रिच जायात. RICH रिच. गिरेस्त. कितें काय आर म्हणल्यार जायत्या जाणांक आमकां राग ना. आर म्हणल्यार जायत्या जाणांक आमकां रुपया रोकडा ना. जायत्या जाणांक आर म्हणल्यार रोजालीन नाच रोजालीन. आनी मागीर कोर हें सगलें आनी मागीर दुखोता. ओरोसभर दुखतलें. हें तर एकठांय कर. राग रुपया रोजालीन दास मुदास पाटयो ओरोसभर गायीत रावतलो. दुखोता. तेगे बाडेगे आनी जायत कांतार येतलीं पूण आमगे दुखोता कांतार काबारू जावपा ना. आर म्हणल्यार कितें गाय. आर रिस्पॉन्सिबिलिटी. पयली वस्त गिरेस्त जावंक जोड जबाबदारी. जबाबदारेचो जाव. जबाबदारेचो मनीस गिरेस्त मनीस. The one who is responsible is the richest person in the world. आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारी कसली गाय. कितें आमची जबाबदारी ह्या संवसारांत. आमची जबाबदारी ह्या संवसारांत कितें गाय. बरे भशेन आयकात. जिवितान कितें बरें आनी सारकें तें करूंक आमची जबाबदारी. टू डू वॉट इज रायट एंड वॉट इज गूड इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी. आनी कितें बरें आनी कितें सारकें आसा तें कोत्ता ताका भियोवपाची गरज ना. कितें बरें आनी सारकें कोत्ता ताका भियोवपाची गरज ना. हें जेजू पयलीं सान सांगून येयला. ते घोड्यात सांगताय आसतले. जो बरें आनी सारकें कोत्ता प्रमाणीक मनीस ताका भियोवपाची गरज ना. भिरांत ना. नो फियर. जायतीं जाणां फियर पयस करूंक पियेतात बियर. बियर पियेल्यार फियर पयस वचना. आयज जायतीं जाणां नवें वर्स चालू करतलीं बियर. घोव पियेतलो बियर. बायल पियेतली वायन ना जाल्यार ब्रिजर. आनीक आतांय वचून ओद्दी चालू करतलीं पियोवपाक. सकाळीं 6 पासून पितलीं आनी सांजे 6 पासून न्हिदतलीं. नवें वर्स पियोन ओद्दी चालू केलें आसतलें. ओद्दे पियोंक चालू केलें तेवूय पियेतले आनी हाल्यांचो दीसभर न्हिदतले. नवे वर्साचें वरोस पियोन चालू. वीक पियोन नवे वर्सान भलायकी सोदतलीं. भलायकी सोदतलीं. भाव भयणीनो, ना, डू नॉट स्टार्ट योर न्यू इयर विथ पॉयजन. आमी बरी कॉफी दवरल्या. भरपूर कॉफी पियाय. आज लोक कोण आहा 2-2, 3-3 देखून पिवों मेळटल्यो. कॉफी पियाय. वसाय घरा कडेन मातशें बसाय आनी सुशेगाद न्हिदाय. हालीं सकाळीं उठोन जायत काम कराय. कित्याक नव्या वर्सा पयल्या दिसा तूं कितें कोत्ता तें ओरोसभर मेळटा. नव्या वर्साक न्हिदशी ओरोसभर न्हिदतलो. देखून नवें वर्स बरे भाशेन सुरू कर. जबाबदारेचो जाव.
बरें आनी सारकें तें कर आर. दुसरें RICH कितें आसूं दी नव्या वर्सान कितें जोड इनोसंस काळीज मोनगे. इनोसन्स म्हणजे कितें बरें कुसियांस देखून इनोसेंट जाव हे वर्साक नाड बुद्ध फोटोवप लुटोवप नागोवप चोरप गुंडागिरी दादागिरी गर्व मिजास आनी आस बंद कर. इनोसेंट तुका रोचला इनोसेंट राव. इनोसेंट राव नाजाल्यार ह्यो वस्तू नाड बुद्धी हें फुटींगपण लुटप नागोवप चोरप गुंडागिरी दादागिरी गौर मिजास आस ह्या वर्साक तुजें जिवीत बंद करतलें. हें तर तूं बंद करना तें तुजें जिवीत बंद करतलें. देखून ह्या वर्साक कितें जोड इनोसेंट कुसियांस म्हणल्यार कितें तें ह्या वर्साक मान रेस्पेत जोड. सगलीं तुका मान रेस्पेत दिता तसलीं जोड. 4 आण्यांचें काम कर सगलीं मान रेस्पेत दितलीं. पायगे मायगे हाय नाका तेंकां मान रेस्पेत ना. बेकार बसून हाय नाका कोण एणें तेणें दिलोलें हाय नाका पिनाका. मान रेस्पेत जोड कोश्टांचो मेहनत करून बरें नांव जोड संवसारांत. तो बरो मनीस आं अशें सगल्यांनी म्हणून जितो आसतना आनी मेले उपरांत मागीर बरो स्वभाव जोड वाकाणणी जोड. दुसऱ्यांनी तुजी तोखणाय करून दी. पाड पडलेलो म्हणूंक जायना. देखून ह्या वर्साक एकठांय कर हें मान रेस्पेत बरें नांव बरो स्वभाव दुसऱ्याची वाकाणणी एकठांय कर. देखून भाव भयणो म्हणलेलें आसा डू नॉट कॉम्प्रोमायज युअर कॅरेक्टर. तुजो स्वभाव कॉम्प्रोमायज करूं नाका पेजेक लायनाका. फॉर वेल्थ फेम एंड गेन गिरेस्कायेक लागून फुटकिऱ्या नांवाक लागून आनीक आशेक लागून गेन फायद्याक लागून तुज्याच फायद्याक लागून तुजें कॅरेक्टर तुजो स्वभाव कॉम्प्रोमायज करूं नाका पेजेक लायनाका. देखून हे संवसारान एकठांय कर इनोसन्स बी इनोसेंट भुरग्या भाशेन इनोसेंट जावया. कुसियांस बरें जिवीत मेळटलें. तिसरें RIC कॅरिंग गिरेस मनीस कॅरिंग ही गिरेस्काय आसूं दी. कॅरिंग म्हणजे कितें मोगाळ जाव ह्या वर्साक. देखून कितेंय करूंक वेता कितेंय चिंतूंक वेता कितेंय उलोवंक वेता. परतून सांगता कितेंय तूं चिंतूंक वेता कितेंय तूं उलोवंक वेता कितेंय तूं करूंक वेता तेन्ना तुका प्रश्न कर हें हांव चिंततां हांव डेतां हें हांव उलयतां हें हांव कोन्नी कोत्तां ती मोगाची जाल्यार कर. कित्याक मोगाची कोत्ता तातूंत देव आसा. देव म्हणल्यार मोग नाजाल्यार कोण नाका. ती बऱ्याक पडची ना. देंवचार हुशाल जातलो आनी तो तुका नाडीत रावतलो. देखून भाव भयणीनो हे संवसारांत जियेतना बी ह्युमन. आमकां देवान सगल्यांक मनशांक कशीं रचल्यांत आनी मनशां कशीं आपल्या सारक्याची आनी आपल्या रुपाची. आमी सगलीं देवा भाशेन दिसता आनी देवा भाशेन आसा. देखून ह्या संवसारांत जियेतना तुका मनशाचें रूप आसा जें देवाचें रूप देवाचें मुख तें पिड्यार करून तें कितें करूं नाका. डू नॉट बी स्कॉर्पियन विंचू जायनाका. ह्या संवसारांत जियेतना दर वेळार वीख तोपतलो. हे वेळार मनीसपण सोडून फातर जायनाका. फातराच्या काळजाचो आनी फातराच्या मनाचो जायनाका. फातराचें काळीज जालें तेका एटॅक येता आनी फातर तर तकल्यांत आहा तेका दोडयारो म्हणटात. दोडयार जायना काय. हांव फाटीं सांगतालो शर्मान कोणें बायलेक दोडयारो म्हणटा बायले दोडयारो म्हणटा कित्याक तकल्यांक कांय ना तेगेल्या हातोरू आहाय. हांव नको कोणेंय तकलें हातोर आहाय ते हातोर घेयना काय. ते मेंदू आहा तो बरो मोयेलो तो तेसो आस न्ही. आनीक हे संवसारांत जियेतना उजो जायनाका. मनीसूच जायतीं जाणां दुसऱ्याक लाशीत आसतात दर दिसाक. दुसऱ्याक लासता खरो पूण तुवें थिंगासर गोबोर जाता उगडासतोर. देखून बी कॅरिंग सी कॅरिंग आनी एच होली गिरेस्काय ही एकठांय कर. पवित्रपण एकठांय कर. बी होली जायती कुरपा एकठांय कर. दुसऱ्यांनी तुका बेसांव दिवं दी
देवान तुका बेसांव दिवं दी. हे संवसारांत हे वर्साक 2026 जाता तितलें बेसांव एकठांय कर. सगळें पेसांव देव पयस कोत्तलो. आमचे लागीं बेसांव ना देखून पेसांव पडटा. जाय तें बेसांव एकठांय कर देखून गिव युअर सोल टू गॉड. तुजो आत्मो देवाक दी. यू वील बी रिच इटर्नली. सासणाक तूं गिरेस्त. तुजो आत्मो देवा लागीं आसा, सासणाक गिरेस्त. तुजो आत्मो देंवचाराक दी, तूं सासणाक गरीब. भाव भयणीनो, हे नवें वर्स आमी सगळीं एकामेकाक विश करतलीं. हॅपी न्यू इयर. एक 5 दीस 6 दीस विश करतलीं. मागीर 6 दिसां उपरांत हे न्यू इयर काबार जाता काय? हे वर्स भर एकामेकाक विश करूंक जाय. हॅपी न्यू इयर. उगडास कोर हे न्यू इयर हॅपी जावंक जाय. तुवेंय करूंक जाय, दुसऱ्यांनी करूंक जाय. कोणूय तर झगडटा, कोणूय तर रागार जाता, कोणूय तर दुस्मानकाय करता, कोणूय तर तुका वायट कोत्ता, कितें नाका जाल्लें कोत्ता, वच आनी ताका विश कर हॅपी न्यू इयर. उगडास कर ताका. आनी तुकाय हें वर्स हॅपी जावंक जाय. हें कोत्ता हॅपी जावचें ना. देखून भाव भयणीनो, आयज नव्या वर्साचे सुरवातेक सायबीण माय म्हणटा बी रिच लायक मी. गिरेस्त सावात. आनी हांवूय मागता देवा लागीं, सायबा हे वर्साक म्हाकाय जाय तो गिरेस्त कर. आनी हे सगळ्या आमच्या कालांगुटकारांक आनी आख्ख्या गोंयकारांक आमकां गिरेस्त कर. मेक अस रिच, रिस्पॉन्सिबल, जबाबदारेची, इनसंट, बऱ्या कुसियासाची, केअरिंग, मोगाळ, होली, निर्मळ, पवित्र. सगळीं उबी रावया. जेजू देशी देवीक सोत आमकां उगडाप जाला. भावार्थाचे देडे आमकां फावो जाला. ह्याच भावार्थान ही स्वता हे वेळार आमी परगटून सोत मानता हे मागणे आमी उच्चारया. सोत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी प्रितुमेच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत सामावलो, आंकवार मरताय जल्मलो, ताका कुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसोबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचे बोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमची मागणी देव आयकता, आमच्यो गरजो तो वळखता. हे वेळार मारयेनूच दिलेलो परवसो आमचो जागोवन आमची मागणी, आमच्यो गरजो तिचेच विनवणेन त्या जेजूच्या हातान आमी घालुया. माय मारिया देवाचे कुशेक होय म्हणूंक शिकयता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी ह्या नव्या वर्सांत आपले परजेक माय मारयेची देख घेवन तिचे सारकी आमी देवाचे कुशेक राजी आसोंक आनी सदांच मागण्यांतल्यान देवाच्या सांगातान जियेवंक शिकयल्या पुरो म्हूण बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका.
जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. माय मारिया गोरचे वतांक आदार सहकार दिवंक शिकयता. आमच्या राजकी अधिकाऱ्यांनी माय मारये भाशेन गरीब दुबळ्यांच्या बरेपणा पासत वावरून आपलो आदार सहकार दिवन समाजांत वसता त्या वायटाचेर निशेध मारूंक तांकां काळजितार कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. माय मारिया देवाचेर पातयेवन जेवंक शिकयता. आयज आमी नव्या वर्सांत आमची पावलां मारतात. ह्या नव्या वर्सांत आमच्यो येवजण्यो बापाच्या हातांत घालुया आनी आमच्या जिवितांत येतल्या सगळ्या वायट बऱ्या खिणांक मुवमेंट्स देवाचेर पातयेवन जेवंक आनी हें नवें वरस फोलवून जावंक बापाचो आशिर्वाद आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. माय मारिया ल्हानविकायेन आनी समजिकायेन जेवंक शिकयता. ह्या नव्या वर्सांत आमकां सगल्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी फावो जावंक मागतना हें नवें वरस आमकां सगल्यांक कुरपे बरीत जावंक माय मारयेचो आदार मागुया आनी आमी सगलीं बरवेशाची यात्रेकारां जावन ल्हानविकायेन एकामेकाच्या मोगान वाडोवंक एकामेकाक समजोवन तांच्यो अशक्तायो मांडून घेवंक आमकां एक मोवाळ कालीज दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. पो मोगळा बापा तुझ्याच आशिर्वादान आनी येवजणे परमणे हे नवें वरस आमकां फावो जालां. हे नव्या वर्सांत आमी प्रवेश करतना तुजे कृपेन आमी दिसान दीस ग्रेस जावंक तुज्या देवीक शेगुणांनी आमी दिसान दीस वाडूंक आनी कृपेचें जिवीत जिवन तुका मानता तसलीं मनशां कशा ह्या संवसारांत आमी जिवंक तूंच आमची काळज मना जागोय तुज्या आशिर्वादान भर. कालतिकायेन केल्ली आमची मागणी स्विकारून घे. आमच्या एकोंगटचे पवित्र सभेचेर दर एकल्या कुटुंबाचेर आमच्या वावर धंद्याचेर आमच्या भुरग्यां बाळांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती सदांच सफळ कर. आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आंकवार मारेचें चित्र उंडो आनी सोरो. आंकवार मारिया सदांच देवाचेर बरवासो दवरून जियेली आनी ह्याच खातीर देवान तिका आमच्या सोडवणदाराची आवय जावंक वेंचून काडली. मारिया जावन आसा देवाचे कृपेचें आयदन आनी काकलुतीची जोर जी आमा सोमेस्तां पासत व्हांवत आसा. एच आंकवार मारेच्या कुसव्यांत संभोवलोलो जेजू थोड्याच वेळान हे पवित्र वेदीचेर हाजीर जातलो आनी हो उंडो आनी सोरो बदलून
जेजूचे मास रगत जातलो. ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक आमचे कालते आवडे ह्या दाना बरोबर बापाक उबारुया. सर्वेस्पर सुश्य रोजगार आम्ही तुझी स्तुती करता चौदार पुणान दिलाय तोंडा आम्ही तुका भेटयता प्रे तुमी दिला मनशाच्या वावरान केला आमकां जावन जिवितात सर्वेस्पर शिष्य रोजगार आम्ही तुझी स्तुती करता चौदार पुणान दिलाय तो ताकाचो रोस आम्ही तुका भेटयता दाखवालेन दिला मनशाच्या वावरान केला आमकां जावन आत्मीक सर्वेस्पर सगळे कागे म्हज्या भावणीन म्हज्या तुमच्या बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या तातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सगळेस्पोर मारून घेवं. देवा आमच्या सोर पदवेदार बापा बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय. भाग्यवंत देवा मातेची दोबाशीक परब आमी संतोशान समरमतांव. तिचे विणवणेन तुवें सुरू केल्याय तें कुरपेचें काम तूं शेवटाक पावय म्हूण आमी मागतांव तुज्या प्रितीवत पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व कड्यांनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवा मात्या क्वार मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव तुका वंदितांव तुजी किर्ती परगडटाव. आपल्या आक्वारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. Toblarazzo, Toblarazzo, Sorbe Sporto.
स्पोराचे नावी येता बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कोराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलीं हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूढ परगटोया सोम्याचे सो तुझे मरण आमी समोरता सोम्याचे सो तुझे पुनर्जीवन पण परगटा सोम्याचे सो तुझ्या येण्या आमी ओतरेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रगत शेवतेल्या मात सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे ब्रिथमीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर लिओ आमच्या भाग्यवान बापाक फिलिपनेर आमच्या गवळी बापाक सीमा आमच्या आदारी बिस्पाक तांकां प्रीती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ले सगळे आमच्या भावा भयणांची आमच्या कालांगुटांतले एक एक कुटुंबाची आमकां बरें करतात तांची आमकां बरें करिनात तांची परदेसान वावर करतले सगळे आमच्या भावा भयणाची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाच्यो माई सांगाती बागून तुजे तुजे पोती बागून दोरमुतां बागून तुजे वास बागून अलेक्स आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचेच वरवीं त्याचेच सांगाता त्याचेच थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा Amen, Amen,
मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो देव काकलुतसार देव, आमचो देव आमच्यो गरजो वळखता, आमची मागणी आयकता, आमचेर तो दया दाखयता. हे नवे वर्स, हे नव्या वर्सांत कितें आमकां मेवतलें तें आमी नको, कितें आमकां फावो जातलें तेंय आमी नको, तर सगल्या भावार्थान परवशान आमचें जिवीत, आमचें कुटुंब त्याच देवाच्या हातान घालून ताचोच आशिर्वाद हे वेळार आमच्या बापाय मागणी करून आमकां मागून घेवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुझे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पातकांतली आमकां सुटोय आनी सर आकांतांतली आमकां वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल, म्हणजे कशे परमणे तिका शांती दिया, तूंच तिका जे एकवटांत सांबाळ. तुजो जे येता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. आस्ते मुखामळ घेवन कुशालकायेन संतोषान नव्या वर्साची शांती एकामेकाक आमी वांटुया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. होच तो जेजू आमकां आशिर्वादान भरता, आमची मागणी आयकून घेता, आमचे सवे दयाळपण दाखयता. ह्या जेजूचें उतर आमी आयकता, ताचें उतर आमी सांबाळून जियेता, ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. While we greatly appreciate the presence of members of other faith, kindly note that only those who are baptized in Catholic faith are requested to come forward to receive the Holy Communion. People of other faiths may kindly be seated in prayerful solidarity. कृपया जिन लोगों ने कतल धर्म में बपतिस्म लिया है, वही लोग क्रिस प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे बढ़ें. अन्य धर्मों के लोगों से विनंती है कि वे अपने जगह पे बैठे रहें.
우동하고 비용교체 나네야루 집이다서 운동하고 나무교체 무게야루 암소하고 나네라 누가 비용 아실까 암소하고 무게라 누가 가오 가오레다 암소하고 나네라 누가 비용 아실까 암소하고 무게라 누가 가오 가오레다 문천무지 마발대우냐 Ismoche 소시아이냐 너무 있겠난 무게서나 암소하고 나네라 누가 비용 아실까 암소하고
प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या कोनवळ्या बापा, जेजून आंकवार मारेत हांवन घेतलोली कूड आनी रगत आमचें खाण आनी पिवण जाल्यात. ह्या उमोडीक देण्या खातीर तशेंच ताचे आंकवार मायेच्या आनी आमचे जण एकल्याचे आवयच्या देण्या पासत कोतकोतीत काळजान आमी तुका दिन वाचतां. जेजूच्या आवयची देखी परमणे चलूंक सगल्या आवयांक कृपा दी. आनी जेजू परी आमी सोमेस्तांनी ह्या सर्गीच्या मायेचें आनी आमचे जण एकल्याचे आवयचें काळीज संतोषान भरूंक आमकां आदार दी म्हूण मागता. त्या जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. मातशें बसूया. सगळ्या याज्ञिकांच्या नांवान फादर जोवीट, फादर पिटर, फादर जॉन सी, ब्रदर कॅन्जॉय आनी फादर कॉस्तान्सियो तांच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक देवाच्या आशिर्वादान, शांतीन आनी सगळ्या बोरवाशान बोल्लोलें नवें वरोस 2026 तशेंच देवा मातेची दोबाची परब हांव येता. सगळ्यांक हॅपी न्यू इयर अँड हॅपी फिस्ट. नव्या वर्सा पासो देवाक दिनवास सारगां दिवया. आनी खरेंचपणी हांव दिनवासतां कित्याक गेल्ल्या वर्सा तुमी ह्या जेजू खातीर जायतो बरो वावर केला. अशेंच ह्या नव्या वर्सांत देवाच्या मजतीन हाताक हात दिवन ह्या वर्साचो दर एक दीस आमी सारुया. फादर जोविटोन प्रवचनान बरे भाशेन सांगला हाव टू बी रीच. आनी आतां आमी देवाचो ह्या नव्या वर्साचो नेवो आशिर्वाद पयलेच फावटी आमी कितेंपणी घेतले. आशिर्वाद घेवया पेसावानूय. म्हणटकच हांव सगळें तुमकां बरें आवडटा आनी कितेंपणी दिनवासता सगळें बरे भाशेन जावंक आदार केला. जावं आमचे पयले सुवातेर हांव याज्ञिकांक म्हजे बराबर वावुरतले फादर जोवीट, फादर पिटर, फादर जॉन सी, फादर कॉस्तान्सियो आनी आमचो डिकन कॅन्जॉय तांकां हांव कितेंपणी काळजांतान दिनवासता सगळो आदार सहकार बरे भाशेन सांगनासतना करतात. देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. आमची फाब्रिका मेंबर्स, PPC, कॉन्फ्रारिया सगळी मांडावळ केल्या. आमचो फुलांची मांडावळ केल्या निश आनी ताची सांगाती, आल्तार नेटोयला, लिडिया आनी तांची सांगाती, आमचो सावंड सिस्टम जोमॅक्स आनी तसो आमचे सगळे स्क्रिनीचेर दाखोवंक आनी कॅमेरा आमचो भाव एल्टन, तशेंच आमचे गोवा पुलीस आनी तशेंच CID गेल्ल्या हेका आसले क्रिसमसाक खंय तरी आसतले घोडे तांकां आमी दिनवासता देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. आमची GST टीम तांणी सांगला फादर ह्या वर्सांतल्यान आमचें नांव चेंज कर. GST आनी म्हणो नाका, ग्रोसरी, टी आनी स्नॅक्स म्हणटाले खंय. फादर बरें दिसना तें वर्क. म्हणटकच आमी तांकां वॉलंटियर्स म्हणजे अशें धरता. म्हणटकच तांकां हांव दिनवासता आयजूय चाव आमकां कॉफी केक आमकां तांणी तयार केला. आमच्या फिरगोजेन वावुरतल्या सगल्या चर्च स्टाफ एम्प्रेगादार आशस ओके हांव पळयतालो सगळीं हांगा म्हाका दिसता 100 तरी कोदेलां फुडें खाली आसात. फाटल्यान बोल्ला थोडो लोक उबो आसा ते वाटेन पूण हांगासर सगळें खाली आसा. जायती आशस कशी फुडें हाडून वाट दाखयताली तांकां हांव दिनवासता. आमची कोयराची भुरगीं जायतीं आसात. आमची क्रिसमसाक दुसरीं आसलीं आयज घोडेक थोडीं दुसरीं आसात. आमचो फादर पिटर आनी तसोच आमचो डिकन कॅन्जॉय ताणें तांकां आयज बरे भाशेन तयार केला तांकां दिनवासता. आमच्यो सिस्टरी आनी तशेंच आमच्या कालांगूट विलेज पंचायत हांकां सगळ्यांक दिनवासता. आयजूय येवन साफाई केल्या सगळे सरभोंवती तांकांय हांव दिनवासता. आनी आतां निमणें मागतलो आसलो वेल बिगन इज हाफ डन.
ओके हें नवें वर्सूच आमी बरे भाशेन करुया. आतां हें जाल्या उपरांत आशिर्वाद घेतल्या उपरांत आमी एकामेकाक विश करुया. रोखडीच घरा धांवू नाकात. एकामेकाक बरें हांसतें मोक्का मोड दिवया, एकामेकाक विश करुया. च्या आसतली कडेन कॉफी आसतली ती घेवन एकामेकाक सगळें या. कसलोय राग आसा दुस्मानकाय आसा आयज सान विसरुया. नवें वर्स नवे भाशेन खुशालकायेन एकवटान सारुया. हेंच करूंक वावरतना हांव म्हणटलो आसलो म्हाका मातसो एक आदार जावं. एक बरी कोरणी करुया. मीस जाल्या उपरांत आशिर्वाद गायन जाल्या उपरांत एक कोदेल काडून मातशें सायडीक घालचें. तुमी बसल्यान तें कोदेल सायडीक घालया कित्याक मागीर भोंवपाक मागीर बरो जागो मेळटलो. ओके एकामेकाक विश करूंक जागो मेळटलो. पूण एकूच विनंती कोदेल काडचें सायडीक घालचें एकामेकाचेर मांडचें आनी वदी करून वयरूय बसलेलीं आसात तीं. ओके खालती विनंती कोदेल उखलात आनी तुमी जाग्या वयलें काडलां थंयसर पोतून घालात. आनी एक फावटी सगळ्यांक काळजांतान दिनवासता देवाचो आशिर्वाद मागता. सगळीं उबी रावया. आमचे केरी दिनवास आमच्या पादविकाराक तोकोस घेवन ह्या दिसांनी बारा घेवन जाय ते वस्तू मांदावडीन घालूंक आनी हो संबरम करूंक तोकोस घेवन वावुरला. ताकाय आमचे दिनवास. बरें फाल्यांची मिसाचो वेळ हे भाशेन पयले मीस 6:30, दुसरे मीस 8 वाजता आनी तिसरे मीस इंग्लीश भाशेन 9:30 वाजता. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावन दी आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. देव सगल्या देण्याची जोर तुमकां आपले कृपेन भरूं भरपूर आशिर्वाद दिवं आनी ह्या सगल्या वर्सा सोर वायटांतली तुमकां सुरक्षीत सांबाळूं. आमीन. तोच देव तुमचो भावार तीर करूं तुमचो बरवसो सुदारूं आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोंसणीकायेन व्हडल्या प्रिती मोगान पेटोवं. आमीन. तोच देव तुमची कामां आनी सगळें तुमचें जिवीत शांतीन चलोवं तुमच्या मागण्याक सदां कान दिवं आनी सासणाच्या जिविताक तुमकां पावोवं. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सोबे सदां आसूं. वचून याद कृपेन ग्रेस जावंक देव शगुणांनी ग्रेस जावंक तुमकां धाडटा. Nove
gopan. Pau mae, yo mae, nge amka tuja gopan, nge amka tuja gopan. Kaklutin bolole Raniye sorga संसाराचे Raniye sorga संसाराचे Sodac आमच्या मोगान लास्तोले Sodac आमच्या मोगान लास्तोले सांडू नाका माये मोगाचे. Akvar mahe kamche sangati gavuya rani ek sorga vere kal santan vonduya no man Mariye no man Mariye no man Mariye no man Mariye. Noman tuka sorgaचे माराणे नोमान तुका बोडव्याचे सायबीणी दारो आमचो तुझे सोनप सोलो आनी उजवाड संसाराक प्रकाशलो Santos tuka वैभवी आंकवारी Santos आनोन सगळ्यावन सुंदरी आनोन तुका पोसोरेक माराणे आमचे खातीर जेजूके मागणे कोर नोमान तुका स्वर्गाचे माराणे नोमान तुका पोडव्याचे सायबीणी दारू आमचो तुझे सोनप चलो आनी उजवाड